आमी खाजगी आमची मागणी इंतेसांव मनांत धरया आनी आतां हो त्योस आमी सुरू करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमेन. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबावलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्साक जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्यात बसला, थंय तान जिबे आनी मेलेल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जेठाय आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जेठाय आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जेठाय आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी, आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर, आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलेले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवण केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी, आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. आसलोल्यांक. दुसरो अर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिसांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी, आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकोणांतल्या उज्यांतली, व्हर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दुतांचो इतिहास 2:2. अवचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोर तुजे ठांय आसात, ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोर जे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक, वो करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारियेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे धुवे, संवसारांतल्या सगल्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकणांतल्या उज्यांतली, व्हड स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो ओरखाचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गार स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशणी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयांत तोळा आसलो चंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकूट. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तुशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बरलेले सुर्वेस पोचे ठांय आसा. उस्त्रा मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवीचो पूत जेजू. भाग्यवंती बरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बरलेले सुर्वेस पोचे ठांय आसा. उस्त्रा मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवीचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बरलेले सुर्वेस पोचे ठांय आसा. उस्त्रा मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बरलेले सुर्वेस पोचे ठांय आसा. उस्त्रा मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुळतीचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदण करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाच्या रात्री तुजी काकुळतीची नदर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बासायला तें आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रुजारचे मिस्तेर आमी नियाळटा, तांणी तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवची आनी बसायल्लें आसा तें आमकां मेळो शिकोर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगट्टा. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय, आतांच्यान सगल्यो पिंडका म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सरबळिश्ट तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच उबारता. बुकेल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामाक आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो, आपले काकलुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आनी सदां सदां काल. आमेन.